हांगा लोक खरें म्हणून जाल्यार न्ही अशे बसता कळ्ळे न्ही बरे बांकडे आसलेले हांगा आनी बरे लोकांक बसोंक मेळटाले वारे बिरे घेवन त्या ब्रिजाक लागून सगळें नाटक केलां आनी हें काम सगळें पाड घातलें. हो नवो पोल बांदपाची तयारी म्हणून आसा हो न्यू वाड्यार हावजींग बोर्ड कडेन पळया हांगासून हांगा बसपाक लोक बसताले आनी आतां तांकां बसपाची वेवस्था सगळी मोडून तोडून घातल्या कारणान लोक आसात बाबडे. ह्या हांगासर लायटीचो खांबो आसा ताका सुरक्षा हांगा कांय ना ही सगळी धंद केल्ली आसा. लोक हांगा कचरे उडोवपाक लागले घाण करपाक लागले. आमदाराचें लक्ष ना कौन्सिलराचेंय लक्ष ना. टॉयलेट आसलेले ते मोडल्या आनी कचरो हांगासरलो काडटा म्हणटा जैशे ते. आमदाराचें लक्ष आसूं नाका पण कौन्सिलरांचें तरी लक्ष आसूंक जाय. कौन्सिलरांचें लक्ष ना. ही दशा आहा आमची न्यू वाड्याची. पळय आतां पळया ही ट्राफीक कशें हांगासर जाम जाता. हे ट्राफीक हांगा इतले जाम जाता. सकाळच्या बशी वेळार ते स्कुला वेळार भरपूर जाम जाता. हे अशी ट्राफीक जाम आसतना नंबराचो कौन्सिलर जो आसा ते न्यू वाड्यार उदकाच्या टाकये कडेन हे हांगासर अशें पळया हो रस्तो त्याने कसो ब्लॉक केला. हांगा खंय खुर्च्यो घालता खंय लोकांक बसपाक. हांगा सकाळच्या वेळार खरें म्हणून जाल्यार आनी दनपारच्या वेळार जेन्ना जेन्ना भुरगीं इस्कॉलान सुट्टा त्या भुरग्यांक गाडी बशीस लोकांची प्रायवेट गाडी प्रायवेट बशीस इस्कॉलाचे बशीस असले सगळे हांकां लोकांक त्रास जाता. दोनी वाटेन शॉप आसल्या कारणान लोकांक खरें म्हणून जाल्यार बायक बीक दवरून हो रस्तो आनीक नॅरो जाता आनीक नस्तो जाता. तांकां वाडे वाडे अक्कल फुडें तांकां खबर ना रस्तो कसो रुंद करचो. हांगा हायवे रोडार व्हडले व्हडले रस्ते रुंद करता आनी गली गलींनी रस्तो नॅरो करता अशें दिसता. पळयला तुमी 22 नंबराचो कौन्सिलर पळया तेणें हें नाटक केलां. हांगा खंय तो खुर्च्यो घालून बसयतलो खंय लोकांक खंय जाणट्यांक. भर बाजारान हांगा दोनी वाटेन शॉपां आसा. हांगा खरें म्हणलें जाल्यार शॉपार येता ताचे कडेन पार्किंग ना आनी म्हणून लोक रस्त्यार गाडयो लायता. दनपारच्या वेळार सकाळच्या वेळार इस्कोच्या टायमार हांगा अशी गर्दी पडटा की लोक त्रास जाता आनी लोकांक कितलो वी हॉर्न वाजोवन वाजोवन हैराण जातात तो. आनी हें आतां हांगासर बसपाक आनी थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता भाजी विकोवपाक बसयतले मागीर कोण मटक्यावाल्याक बसयतले असले सगळे नाटकां करपाची आसा. कितली खरें म्हणलें जाल्यार हांगासर न्ही बायक अशी भितर लावपाक जर कितें केल्लें न्ही जाल्यार वालोर आसलेलो. हांगा पयलींच लोकांनी घरां सामकी भायर भायर हाडल्या आनी रस्त्यार हो कौन्सिलर न्हिदता. आतां कितें म्हणपाचें पळया हें कितलें हें जालें. लोक उलयना पूण लोकांक सगळ्यांक दुखलां हें कितें नाटक काय म्हणून. हें नाटक कितें विचारलें जाल्यार लोकांक तो सांगता ना बसपाक केला. बसपाक हांगा बाजारांत हो तें तुमकां खबर आहा नुस्त्या मार्केटा कडेन तुमकां खबर आसा की कशा रितीनी बसपाक केले ते कशे मोडून घेतात ते. जाल्यार तुमकां दाखयता. ही सर्कस पळया कशी जाता ती. आमचे आमदार पळय आसा हांगासर बसपाक लागून हे जागा केल्ले. हे जागा हांगासर हे हांगासून बशी वयता आनी हे बसपाक हांगा केले आनी हांगासून कोणी जीव दिता म्हणून हे बसयले. हेचीच कशी वाट लागली तुमी पळयले न्ही. हे भर बाजारान हांगासून येवपाक वचपाची इतली गर्दी आसा आनी म्हणूनच आमदार दुसरी ब्रीज करपाक तयारी केली. थंय लोक बसताले ते सगळे मोडून घातला आनी सगळे पाड घालून दवरला. आनी हो आतां 22 नंबराचो कौन्सिलर आसा हे नाटकां करता.